मुलगाव स्पेशली सड्याचे ही आमची RMD रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी जी पहिली जी आसली ती तुमी पळयताली थंयसर धाकटेशे शॉपा भितर ही चलताली आनी थंयसर खुबशी अनकम्फर्टेबल जाताले जे पेशंट येताले ते आनी थंयसर तांकां जागो आसनासलो इवन थंयसर आमचे कडेन मेडिसीन दिवपाक सुद्दां स्पेसूच नासलो ती धाकटी वॉज नॉट इवन 10 स्क्वेअर मिटर 15 स्क्वेअर 15 स्क्वेअर मिटराची ते चलताले थंयसर. सो नाव वी हॅव शिफ्टेड in this premises and I am very thankful to our Devasthan Lakshmi Narayan committee who has given this premises for rural medical dispensary. So त्यांचा अध्यक्ष आणि त्यांची आख्खी कमिटी जी आसा आमची लक्ष्मी नारायण देवस्थानाची जी तेंच्यांनी आमकां एक व्हडलो स्पेस दिल्लो आसा आनी आयज ह्या व्हडल्या स्पेसा भितर आमी जे डॉक्टर्सांक लागून एक सेपरेट रूम आसा आमची मेडिसीन दिवपाक लागून ही फार्मासी जी आसा ती ह्या जागेचेर केल्ली आसा. OPD आसा ती सायडीक केल्ली आसा आनी जो फाटलो भाग आसा तो आमी थंयसर बेड्स घालपाचे बेड्स ऑलरेडी येयलेले आसा ते फक्त आमकां एसेंबल करून थंय घालपाचे आसा. सो बेड्स म्हळ्यार हांगा जी फेसिलिटी आसतली ती थंयच्या पेक्षा जास्त फेसिलिटी हांगा आमकां लोकांक दिवपाक मेळटली. इवन जे ब्लड टेस्ट हे वगैरे आसा डायबिटीज टेस्ट हे सगळे हांगा एवेलेबल आसतले फ्री ऑफ कॉस्ट. त्याच प्रमाणे इवन कितें एमर्जन्सी आसलेली आमकां सल लावपाक सेलायन लावपाक पडलो सुद्दां जाल्यार तेजी सुद्दां वेवस्था हांगा केल्लेली आसा. सो एमर्जन्सी कितें आसा तेजी खंय तरी एक बारीकशी वेवस्था जाल्लेली आसा. त्याच प्रमाणे हे आतां आमी सद्या करून घेतलें आसा कित्याक खुबसो लोकांक त्रास जातालो हांगा आनी खुबशे लोक हांगा येता आनी म्हाका दिसता हेजी मॅक्सिमम बेनिफीट सगळ्यांनी घेवचो. आमचे नवीन जो प्रोजेक्ट आसा हॉस्पिटलाचो जो प्रायमरी हेल्थ सेंटर हो ऑलमोस्ट आमचो जाल्लो आसा. बाय एंड ऑफ दीस मंथ और मे बी फर्स्ट वीक ऑफ जानेवारी हेजे फाउंडेशन आमी घालतले जे आमच्या सड्याच्या भागाचेर आमी फिक्स केल्लो आसा. सो ऑलरेडी टेंडरींग प्रोसेस कंप्लीट जालो. सो वर्क ऑर्डर दिल्लेली आसा. सो एक बरी गजाल आसा आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक जे आमचे एक सगळ्यांचे स्वप्न आसलेले हांगा एक हॉस्पिटल जावचें. सो 25 बेडेड प्रायमरी हेल्थ सेंटर हे जातले. त्याच प्रमाणे ही जी आमची डिस्पेन्सरी RMD जी जाल्लेली आसा तेज्या लागून सगळे डॉक्टरांक धन्यवाद म्हळ्यार तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन हे केलेले आसा आनी इवन आमचे देवस्थान कमिटी तेंच्या आख्ख्यांक हांव मनांतसून धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी आमकां ही प्रिमायसीस दिल्लेली आसा. ही व्हडली प्रिमायसीस स्वता सगळी रिनोवेट करून दिल्लेली आसा आनी जे रेंटूय आसा ते तेंच्यांनी मिनिमम रेंट घेवन आमकां ही फेसिलिटी दिल्ली आसा. पण एक सोशल कॉजाक लागून दिल्लेली आसा. सो देवस्थानाचो हांव आभारी आसा आनी त्याच प्रमाणे आख्ख्या आमच्या सड्याच्या लोकांक हांव आव्हान करता हेजो मॅक्सिमम जो आसा तो बेनिफीट लोकांनी घेवचो कित्याक एक गरजेची गरज आसलेली म्हणटा अशी कित्याक RMD आनी खूब जाणांचो इश्यू आसलो कित्याक जाणट्या लोकांक थंयसर बसपाक सुद्दां जागो आसनासलो म्हणल्यार उब्यांनी मेडिसीन घेवची पडटाली उब्यांनी तांकां जाच करची पडटाली. सो आयज ते सगळे पयस करून ही आमी न्यू RMD स्टार्ट केली आसा. सो मागता हांव आमचे लक्ष्मी नारायण ईश्वरी कितें असो त्यांचो आशिर्वाद आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांचेर आसचो आनी ही जी RMD आसा हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आमच्या सगळ्या लोकांनी घेवचो. आमचे MLA शंकर वामणकर हेका आमी धन्यवाद म्हणटा म्हणजे हे प्रिमायसी खातीर ताणें जितलो आमकां हेल्प केलो आनी जे आमचे बारीक सरकारी कार्यालयांच्यान कितें कितें आमकां जे हेल्प जाय आसलो हे प्रिमायसी तो सगळो हेल्प केल्लो आसा. तशेंच तुवें पळयलां आसतलें पयलीं जे लोक थंय पावसान बी उबे रावताले आनी आमचेच लोक आमकां म्हणटाले अरे हांगासर कोणाक बसोवंक मेळना लोक पावसान भिजता आनी तशें ते चॅकअपाक येतात आनी म्हाकाय तें बरें दिसनासलें. आनी आमची मॅडम सातार्डेकर डॉक्टर ती म्हाका म्हणटाली आमी प्रिमायसीस खंय तरी आमकां एक बरी आसा जाल्यार पळय म्हणून.
आणि ही प्रिमायसी आमची ऑलमोस्ट एक मोडकळीक कशी येयलेली आणि आमी भटजी आमकां हांगासर रावना आमी भटजी दुसरे कडेन शिफ्ट केला. माझ्या मनात येयलें की आमी हांगासरच एक लोकांच्या कल्याणा खातीर लोकांच्या भलायके खातीर आमी जर हे प्रिमायसी जर रिन्युएट करून दिले आणि आमी आमदारां लागीं उलयले, आमदारान आमकां पयलींच सांगलें गो हेड आपल्याला कितलो हेल्प जाता तितलो करतलो म्हणून. आणि आमदार आमकां खंयच्याय गोष्टीन आणि जे प्रोजेक्ट घेतात देवळाचे आमी प्रोजेक्ट घेतात ते लोकांच्या कल्याणा खातीर घेतात आणि लोकांक तितलो यूज जातलो. आज आमच्या हांगासर पयलीं एक 8 दिसां फाटीं तुमी पळयला आसतलें जे आमचो आतां एक डोम येवपाचो आसा. तो डोम आतां आमच्या खातीर यूज न्हू पण तो सगळ्या लोकां खातीर यूज जातलो. जी कोणा कलाकार आसा तांकां जाय ते थिंगासर यूज करपाक म्हणल्यार तो आमचो जो स्टेज आनी जो डोम आसा ताचो युजफुलनेस जातलो. तशीच ह्या डॉक्टरांचे सुद्दां खूप आमी धन्यवाद म्हणटा. जेन्ना जेन्ना आमकां कितें सर्वीस जाय पडटा तेन्ना आमी तेंच्या लागीं उलयता, तांकां आमी साथ घालता आणि तेन्ना ते आमकां हेल्प करता. आतां तशेंच 14 तारीख तेंचे पोलियोचे एक अभियान आसतलें आणि तितून आमी तांकां जे हेल्प जे मागता ते आमी करता. आणि आमदार आतां आसा म्हणून ते आतां एक मेन आसा ती तेंची गाडी ना तेंच्या लागीं. तेंची गाडी सध्या ब्रेकडावन जाल्ली आसा आणि ते गाडये खातीर तांकां खूप त्रास जाता. डॉक्टरान उलोवना पण हांव डॉक्टराच्या हांव उलयतां आणि म्हाका 100% खात्री आसा की बाब शंकर आमोणकर तांकां ह्या बाबतींत हेल्प करतलो. थँक्यू. चे आज इनॉग्रेशन जाल्लेलें आसा आणि सगळ्यांक खबरूच आसा की पयलींची डिस्पेन्सरी आसलेली ती खूपच धाकटी आसलेली. म्हाका याद आसा आमी जेन्ना म्हणल्यार सर जेन्ना न्यू MLA जालेले तेन्ना खुबशे लोक येयलेले की आमकां चेअर्स दी बसपाक, कित्याक की जोरान जे तापोवन जोर येतालो तेन्ना तांकां बसपाक सुद्दां जागो ना अशें म्हणटाली. बट खंय ना खंय पावसाचेर हे पडटाली त्या खातीर ती भिजताली बी. लोकांचे त्रास आमकां खूब कळटाले पण खंय ना खंय जाग्याची स्कॅर्सिटी आसल्या कारणान ते खंय जावंक ना. सो नेवरदलेस म्हणटा तशें आतां जाता हे आणि खुबशे आमचे गव्हर्मेंट आसा जे बारीक लोकांचे जे त्रास आसा ते कळटा. ते GST जाणा तुमी गेल्याच फावटी आमच्या नरेंद्र मोदीजीन कमी केल्लेली आसा खुबशी मेडिसिनाचे. तशेंच आयज आमच्या सड्याकारांक खुबशे हे जो लाभ घेवंक मेळटलो. कितें आसा वास्को वयतले खंय वयतले जाल्यार गाडी जाय पडटा, घोव कामाक वयता. सो बायलांक खुबशे हांगा बेगीच्या बेगी येवपाक आपले ट्रिटमेंट घेवपाक बरें पडटलें. सगळ्यांनी सड्याकारांनी हेजो लाभ घेवपाचो आणि हांव सगळ्या डॉक्टरांक सुद्दां कॉंग्रॅच्युलेट करता आणि थँक्यू म्हणून सुद्दां. लक्ष्मीनारायण देवस्थान त्यांच्या कमिटीक धन्यवाद म्हणटा. कित्याक तुमची पहिलीची R&D आसलेली ती खूप बारीक जाग्यार आसलेली आणि सगळ्यांचो ट्रस्ट पेशंटाक जातालो कित्याक थिंगा बसपाक जागो नासलेलो. सगळे पेशंट वतान उबे रावताले अशी परिस्थिती आसलेली. आणि आमी कमिटीक रिक्वेस्ट सुद्दां केलेलो आणि तेमी आमकां सांगलेले की एक बरो जागो करून आमी तुमकां दितले. थोडो टायम गेलो, आमी खूब सोदले, प्रयत्न केलो, सगळ्यांच्या दारान गेले बट जावंक ना. आणि ही गोष्ट आमच्या आमदारान ऐकली आणि त्याच बरोबर कमिटीक तशें आश्वासन दिवपाक लायलें की बाबा आमकां तुमी एक बरो जागो दितले म्हणून. आणि त्याच प्रमाणे आतां ह्यो एक व्हडलो जागो जालेलो ज्या जाग्यार पेशंटाकूच न्हू भायर येता तांकां बसपाक सुद्दां खूब जागो व्हडलो आसा. हांव संकल्प आमोणकर आमच्या आमदाराचे आणि कमिटीचे देव बरो करूं. From the previous place, which was a shop, and people had complaints regarding they had to stand in the open. It was very congested, and there was no place to sit and all. So now we have shifted to this premises thanks to the Lakshmi Narayan Temple Committee and the Honorable MLA of Murmugao. This place was given to us by them for the rental basis, and now the space is quite big. We have one room for the OPD, one room for the pharmacy, then the spacing place is there outside for the people to sit. Plus we'll be arranging 2 beds where emergency any medicines and drips to be given can be arranged in the one room is kept for that. So altogether we'll be having the facilities of blood test by sugar, diabetes checkup, plus the BP and monitoring checkup will be here. Any dressing and all required will be done here. And any camps, any immunization we can give in this place, which will be beneficial. Outreach of immunization and all can be done in this place, which is quite good. ती खरेंच हांगासर खूप ल्हान आसली. पावसान बीन आमकां खूब प्रॉब्लेम जाताले आमच्या सड्यावयल्या लोकांक.
हांगासर लक्ष्मीनारायण देवळाच्या कमिटीन आमकां हो स्पेस दिवन खूब हेल्प केल्लो आसा. हांव तेंचे आभारी आसा. तशेंच आमचे मुरगांवचे आमदार हेंच्यांनी बी आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आहा ही डिस्पेन्सरी बांदून दिवपाक. सो तेंचे बी हांव धन्यवाद म्हणटा. आमच्या सड्यावयल्या लोकांनी हांगासर येवन हेचो खूब लाभ घेवचो हीच म्हाजी विनंती आहा. थँक्यू. हो आमच्या आमदाराचो सारको काळजाचो लागिल्लो सब्जेक्ट. सो त्यांचो ड्रीम प्रोजेक्ट तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगिल्लें येवपाचो आसा म्हणून. पहिली RMD ही आमची एक ल्हान जावं फुडेंच आसलें, पण आतां त्यांच्या आदारान आमी हांगा आतां व्हडलो फॅसिलिटी व्हडली सर्व्हिस हांगा दिवपाची थारायल्ली आसा. जशें आमच्या हेल्थ ऑफिसरान सांगलां ते इंजेक्शन जे IV सलायन जे डे केअर सर्व्हिस जे कितें दिवपाचें आसा तेका हांगा जाय तो जागो आमकां मेळटलो. सो आमदाराचे हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक आमकां आमी जागो पयलीं खूब सोदलेले, पण आमदाराच्या आदारान आमी आतां हांगा ही RMD आयज सुरू केल्ली आसा. थँक्यू.